नमस्कार. हांव सुचित्रा शेणे विश्व कोंकणी केंद्राचे यूट्यूब वाहिनीर प्रसार जावचे जागृत जगत ह्या कार्यक्रमाक तुमकां सर्वांक स्वागत. कानुना विशयारी माहिती दिवच्याक आनी आमगेल अधिकार कसले म्हणून जनसामान्याक कळत हाडूक आमी प्रारंभ केलेले जागृत जगत आजी 31 उपाख्यान म्हळ्यार 31 एपिसोड येवन पावला. आज आमगेल संगात आसाची प्रसिद्ध ह्युमन रायट्स ऍक्टिव्हिस्ट अँड मेंटर डॉक्टर रविंद्रनाथ शानभाग. डॉक्टर मामा तुमकां आयच्या उपाख्यानात स्वागत. नमस्कार. आमी हे पहिले 30 उपाख्यानांत 30 एपिसोड जांतू मस्त नमनेचे विषय आमी उलोवन या भासाभास करून आमी जनाल मनांतू एक जागृती हाडलेली आसा आनी आमगेले अधिकार कसले म्हूण सांगून तांगेले प्रज्ञ वाडयलेले आसा. आजी तुम्ही कसं खंयची केस डिस्कस करचार आसाची? आजी एक यंग डॉक्टर तो एक दिवस ऑल ऑफ ए सडन मरता. ते काणी कशी डेव्हलप जाले, ते कसले मेलेलो आनी तो ताका मोठ तसले कसले व्यवस्था आशिल्ली की ना, कशें जालें म्हण सांगून सगळेची हांव येदोळतय ते इन्व्हेस्टिगेशन केलेल्यान तूं मार इम्पॉर्टंट एक एपिसोड म्हण म्हाका दिसता. एकलो सांप्रायेचो यंग असोचो एकलो डॉक्टर सडन जावन म्हळ्यार अचानक जावन मरता. इत्या कशी तातूंत इंटरेस्टिंग पार्ट म्हळ्यार मोर्चे तसले तागेले कसनेची एक ना आशिल्लें. ताका रोग ना, संतोशार आशिल्लो, ताका असल पुरो करून हे सर्कमस्टन्सीस तो मेळ्ळा म्हण कळ्ळें. ते कसं न्ही म्हूण सांगून तांगेले घरकडच्यांकय प्रॉब्लेम, आश्चर्य, पोलिसांच्यांक आश्चर्य, पुराय जाण आश्चर्य. ते आमगेल्या ऑर्गनायझेशना थ्रू कशें ते टॅकल केले, कशें सॉल्व जाले म्हूण सांगून एक बारी इंट्रस्टिंग म्हूण दिसता म्हाका. तागेलें नांव डॉक्टर अशोक कुमार म्हणून. तो कुंदापुरा लागीं एक हळ्ळींतूं तागेले जल्म जाले आनी सान दाखोवन जे मोडी तो मार ब्रिलियंट अशें पुराव जातना तागेल्या अन्नान ताका एनकरेज केलें. MBBSाक जॉयन जालो, MBBSय कंप्लीट केलें. जाल्यार ताका एक कसं म्हूण सांगलें ताजे मस्त दुड्ड करता अशें कसं ना. ताका संतोश जावन आसता तें तितलेंच तागेलें की हें. ताचे खातीर तो कसो म्हणटा हांव गव्हर्मेंट डॉक्टर जावन घेवनूची म्हगेलें प्रोफेशन चलयता म्हूण सांगून आना लागीं म्हणलो न्ही न्ही तूं पोस्ट ग्रॅज्युएशन करता जाल्यार कर म्हण. म्हाका कसली नाका, हांव म्हाका जनाल सेव करता आनी स्पेशल हळ्ळीक तूं सेव करता म्हाका म्हूण सांगून तसले तागेली आयडियोलॉजी जाय तें म्हूण सांगलें. ताका ब्रिलियंट आशिल्ले निमित्त तागेले एग्जामिनेशन्स ते इंटरव्यू परत पास जालो. तागेले सेकेंड अपॉयंटमेंट सुरवे कुंदापुरले खंय आशिल्लो, मागीर कोल्लूरांत जालें. कोल्लूरांत देवस्थान एक आसा, मुकांबिके देवस्थान, ताच्या एक बिल्डींग फर्स्ट फ्लोरारी तागेले प्रायमरी हेल्थ सेंटर PHC गव्हर्मेंटाचे परत दिता आशिल्लो. आनी गव्हर्मेंटाक खंयचे स्कीम आसा त्या परत जनाल सांगचे हे करचे तशी कोण आपयल्यार वचचें आशिल्लें. युजली गव्हर्मेंट डॉक्टर्स म्हळ्यार खंय वचनाची. तांगेतले कोण आयिल्ले की तांकां ट्रीट करचें तितलें काम तांगेलें. बट हो तशें न्ही, भोंवका जाल्यार पुरो जनाक सुत्तमुतलें देंवक जालें. मागीर एक दिवस ताका एंगेजमेंटय जालें. ते दोळ ते ताणें कसं करचें म्हूण जाल्यार फर्स्ट फ्लोरारी तागेले हेल्थ सेंटर, सेकेंड फ्लोरार ताका एक क्वॉर्टर्स दिले. ते एक रुमान तो एकलो रावता आशिल्लो. ते तितलेंच तागेलें रुटीन कसं म्हूण जाल्यार प्रति शुक्रारा ताणें घरकडे वयचें, शेनवार ना, आयतार ना, सोमार सकाळी फुडें 9 घंटे फुडें येवन तागेले ड्युटींत हांव जॉयन जावचें. हें तागेलें रुटीन. अशें परत करून तागेलो असिस्टंट एक 2 नर्स आशिल्लीची, एकलो असिस्टंट आशिल्लो. हें तागेलें तितलेंच तागेलें विंगड ना. सो तागेलो हांव एक फावटी आमगेलो आयलो. आमी ताका कसन जालें कसन कोतना एक म्हणलो म्हगेलो पूत अशी मेल्ला, म्हाका सुसायड करून घेता म्हूण सांगी ते कल्पना समेत ना जाल्यार
पेपरार ते सुसायड म्हणून आयला सर. सी दिस इज नॉट फेअर. सुसायड म्हणून सांगले ताणें सुसायड कशी केल्या म्हणून सांगा. आतां उदयवाणीर आयला पुरा पेपरार आयला आनी प्रत्येकले तो सुसायड केला कसा म्हणून केल्या निमिताची. दिस इज नॉट फेअर. त्याचे कसन करूं येतोय हांवें म्हणून सांगलो. हांव म्हणलें आतां जर हांवें कसन 3-4 दिवस उलयता मारया मागीर ते राबयता ती तुमी कसन तेतले करून घेवचें म्हणून सांगलो. ताका चिकी कन्विन्स जालें. हांव म्हणलें तुमी कसन करनाकाची ते ताजितल्याक राबता ते मस्तीन जना उडगास बारीक उड येता म्हणून सांगलो. 1-2 म्हयने नंतर वापस आयलो. इतलें कसन जालें म्हणलें न्ही आतां म्हाका तें चॅलेंज करपा जालां म्हणून म्हणलो. कसन तें म्हणून सांगलें. पळय म्हाका LIC न्ही म्हाका एक नोटीस आयला ते नोटीस पळय म्हणलो. कसल नोटीस म्हणलें रे ताणें तागेले एक 1 लाख रुपीचा पॉलिसी आशिल्ली डॉक्टराले. त्या पॉलिसीक ते 99 काडलेले. हे दीस अबाउट 9 months लेटर. ते तांणी त्या पॉलिसी काड कुडले हांव मेल्ले कुडले ताणें LIC वचून दिले. LICच्यान म्हणलें कशें म्हळ्यार 1 वर्स भितर पॉलिसी काडून 1 वर्स भितर डेथ जाली म्हणून जाल्यार ताका इन्वेस्टिगेशन जावका. इन्वेस्टिगेशन करचें ते रुटीन ते आमगेलें 366 days जालें ना 365 days उरत जाल्यार जावका काय म्हणून तांणी केलें. सो एज पर अवर इन्वेस्टिगेशन ही हॅज कमिटेड सुसायड. त्या निमित्त आमी तागेले 1 लाख रुपया तांणी क्लेम दिनाची म्हणून अशें जालें. तो म्हणलो पळय म्हाका जनान उलोवन घेतल्यार रेडी नाशिल्लें. आतां हांव नुतो बसल्यार हें सुसायड केल्यार वय म्हणून हांव ओपयल्या म्हण कितें जाता. त्या निमित्त तुमी म्हाका हेल्प करता सांगलो. कसन करता म्हणून म्हणलें. हांव म्हणलें 1 मिनीट राब पोस्टमॉर्टम जाला हांवें म्हणलें. पळय ते दोन ते ताणें पोस्टमॉर्टमाची मस्त मातून करून गेली. सुरवेक पोस्टमॉर्टम म्हणून सुमे आमी पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट हाडयलो. ताका एप्लिकेशन बरोवन दिलें ते करून पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट आयले. पोस्टमॉर्टम रिपोर्टांतू कॉज ऑफ डेथ ना. थंय देखून आमकां स्टार्ट जालें. कॉज ऑफ डेथ म्हणल्यार हे एपिसोड कसले सांगता म्हण सांगल्यार जनसामान्याकय कळका ह्या पुराची पुलीस प्रोसिजर्स कशी फॉरेन्सिकांत कशी हें त्या म्हण सांगून तांचे खातीर हें स्पेशली हांव हे एपिसोड आजी जावका म्हण सांगून सांगिल्लें तशी. ताणें एप्लिकेशन घालून तो फॉरेन्सीक रिपोर्ट ताका आयलो. ते पुलिसांचे आशिल्ले. कित्याक म्हणटा तांणी मगजर पुरा करून बॉडी काडून घेवन हॉस्पिटलांत दिली. हॉस्पिटलांत यंग पर्सन मे बी अबाउट 30 की 31 जाल्यार तितलें ताका. त्या निमित्त नॅचरली हें जावका जालें पोस्टमॉर्टम. वय आनी दोनीचे नांव आतां सांग म्हाका तागेले डेथ इव्हेंट कसो न्ही म्हणून म्हणलें. म्हणल्यार आमी इन्वेस्टिगेट करता तशी करचें. सुरवेक पोस्टमॉर्टमांतून ते सुसायड केलेलें कन्फर्म म्हणून सांगून ते म्हणटा वरलेले पर मस्त कसं नगयतना. हांगा कॉज ऑफ डेथ इज नॉट नोन. आत्महत्ये म्हूण ना तांतू ना तांतू the body was found after about 40 hours. Most of the tissues were almost in a not in a position to we can ascertain something. But that's अशें. ओके. तर कॉज ऑफ डेथ ताणें सुसायड स्ट्रँग्युलेशन हें ते परत करी म्हूण जाल्यार तांकां कळ्ळी म्हूण जाल्यार नाव इट इज वर्थ इन्वेस्टिगेटींग म्हणून जावं. आतां आमी मुखार सुया म्हूण सांगली ताका. त्यांनी म्हणलें इव्हेंट सांग म्हणून. इव्हेंट्स कशें म्हूण जाल्यार प्रति शुक्रवार ताणें घर कडेन वचचें. सोमार सकाळीं येवचें. शुक्रवार सांजवेळ ते ताका पळयलें आसाची. सांजवेळ नंतर पुराय जाणां लेखलां कसं म्हणून तो घर कडेन गेला म्हणून गांवां गेला म्हणून. सोमार सकाळीं कामां येनी हेल्थ सेंटर रुमान तूं येना कुडले तांणी वयर पळयल्यार वयर भितरच्यान लॉक आसा. भितरच्यान लॉक जाला आनी ಸ್ವಲ್ಪ वासन येवचें सुरू जाला. कुडले तांणी अलर्ट केलें. पुलिसांचे आयले आनी ते प्रकरण माडार चोवन घेवन पळयतना हो टेबला लागीं पडला आनी मस्त मात्र प्रयद्र आसा.
तशी पसून कोणकी वचून घेन ते नळो ते प्रकार घेन भितर देवले. इट वॉज नॉट ए रूफ, टायल रूफ. ते पुरा सकयल देवन घेवन तांणी पुरा हे केले. इट वॉज दॅट बॉडी वॉज फाउंड इन ऑलमोस्ट प्युट्रिफाईड फॉर्म तशी. तेन्ना ते पुरा वचून घेवन तांणी पोस्टमॉर्टमाक तयार केलें घेवन पेटयलें आनी पुरा टॅबलेट्स पुरा दिले. ते पुलिसांचे हांगा त्या पुरा कसन गोतना. तांणी कसन केलें म्हळ्यार तो एक्सेसिव्ह टॅबलेट घेवन न्हू सुसायड करून घेतल्या म्हूण सांगून थंय नोट केलें. सी दे आर नॉट सपोज टू डू इट. पोलिसांनी काम कसं जालें? पोलिसांचे काल मेहजर करका कसन म्हणलें की त्या पुरा सील करून घेवं त्या करून डॉक्टर सल्ला दिवका. दे आर नॉट सपोज टू रायट एनीथिंग कॉज ऑफ डेथ ते पुरा असेल पोस्टमॉर्टम करचें म्हणटा कॉज ऑफ डेथ तांणी बरोवचें ना. हांणी सुसायड म्हूण सांगून रेकॉर्ड केलें. रेकॉर्ड करून न्हू नॅचरली ते क्रायम रिपोर्टर्स आसा पळय त्या गांवांत तूं कुंदापरांत हांगा तांणी पुरा पुलीस स्टेशनार कोण घेवचे. तांणी उदयवाणी दिवन पेटयले. पेपरा दिले न्यूजपेपर. तांणी 7 की 8 न्यूजपेपरां दिले पुरा आनी तायलें डॉक्टर कमिटेड सुसायड म्हूण सांगून. सी दॅट वॉज हॅपन्ड. ह्या इव्हेंट पळयल्यार आतां तो शुक्रवार सांजवेळा 4 की 5 घंटे ताका पळयलें आसा. तदनंतर कोणी पळयलेला सोमार सकाळी. दॅट मिन्स अबाउट 40 hours तितलें जालां. सो 40 hours तूं ताणें केन्नाय करून घेवनाचें साध्य आसा. सो तागेले पोस्टमॉर्टम रिपोर्टान तूं केन्ना डेथ म्हूण सांगून टायमींग येना. सो दॅट मिन्स एनी टायम इट मस्ट हॅव हॅपन्ड. मागीर स्लोली तागेलें निमनिलें तागेले कसलें बिलॉंगिंग्स हें तें परत तुमगेलें कसलें आसवें म्हूण सांगून ना तेगेले बॅग हें तें पुरो हाडून घेवन आमी तागेले कुडाक घालना आमी तें कसलें करना म्हूण सांगून. हांव म्हणलें एक काम करुया ताका विंगड कसलें हॉबी आशिल्लें कसलें हॅबीट आशिल्लें म्हणून डायरी बरयत आशिल्लो म्हूण म्हणालो तागेलो ल्हान श्रीनिवास म्हूण तागेलें नांव. ताका म्हणजे 77 वर्सां. हांव डायरी बरयतिद्दा सर. ओके तागेले धैर्य खंय आसा पड सुद्दां लावता म्हूण सांगून त्या दवर ते ताका मनावचें न्ही पळय म्हूण सांगून मागीर आमी आमगेले 2-3 जाणां वॉलंटियर्स हे पुरो वचून घेवन सगळेच पुरो सोदीत तागेली डायरी मेळ्ळी. तेन्ना व्हेरी इंट्रस्टींग कसं म्हूण जाल्यार इवन पोस्टमॉर्टम आतां LICची लेटर तांगे एक LICच्यान दिला. तुमी आर्टिकल केन्ना बरयलेलें? आर्टिकल सुरवेक आमी एक प्रश्न केले कसं म्हूण जाल्यार फर्स्ट आर्टिकल ते आर्टिकल पळय ते आर्टिकल हे आत्महत्ये म्हूण सांगून आनी तेन्ना तामकी डायरी मेळ्ळी न्ही सुरवेक LICच्यान लेटर येयले कुडे तो आयलो तेन्ना आमी आर्टिकल बरयलें. आनी वी आस्क्ड द क्वेश्चन टू पब्लीक एज वेल एज टू द गव्हर्नमेंट अथॉरिटीज एंड पुलीस एवरीबडी. सो दे से इट इज आत्महत्ये. LIC म्हणटा ती आमी आत्महत्या त्या निमित्त आमी दूड दिनाचे म्हूण सांगून. जाल्यार हे आत्महत्या म्हणच्याक तांगेले प्रूफ ना. जनरल पब्लीक एज्युकेट करचे कमीच केलेले तुमी सांगाची हे आत्महत्या म्हूण सांगून. सो हे चर्च स्टार्ट जाले प्रत्येक कडेन. इनफॅक्ट 1-2 मेडिकल कॉलेजांचे हाजे डिस्कशनय जालें खंय कित्याक म्हळ्यार इट वॉज अ इम्पॉर्टंट इश्यू. पोस्टमॉर्टमान कळ्ळी कारण कसं हाऊ कॅन LIC डिसायड. LIC डिसायड आमी अनेक इन्व्हेस्टिगेट केलें म्हळ्यार LICच्यान पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट व्हेल्ला हांवें म्हूण ना खंय. विदाउट पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट हाऊ दे कॅन डिसायड इट्स अ सुसायड. सी दॅट वॉज माय क्वेश्चन. सो प्रोसिजरल लॅब्स जाल्यार म्हळ्यार वय पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट आमी मात घेतला तांणी घेयनी खंय तुमगेले घेन अशी तुम्ही कशी डिसायड केले म्हणून एक त्या पोलिसान आत्महत्या म्हणून तांगेलेची स्टेटमेंट दिला. तांणी स्टेटमेंटय दिला FIR केला. FIR म्हळ्यार फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिसिव्ड. FIR म्हण सांगल्यार जनाक मस्त ताजे कसं नाही गोत ना. FIR म्हण सांगल्यार इट इज नॉट ए अल्टिमेट डॉक्युमेंट. एक डेथ जाला और कसं मेजर इन्सिडेंट जाला म्हळ्यार फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिसिव्ड तितलेंच. ते रिसीव केले इन्फॉर्मेशन ताणें रेकॉर्ड करून दवरका. ताजे नंतर तांणी इन्व्हेस्टिगेट करून घेवन इन्व्हेस्टिगेट करून
बदच कोणे सस्पेक्ट आस म्हण जाल्यार तांणी चार्जशीट तयार करता. ते चार्जशीट विदिन 6 months करता. चार्जशीट म्हळ्यार सस्पेक्ट आसा म्हणून हो कारण आसा पुरो म्हणजे आरोपी आसा पुरो. हो आरोपी हो आनी म्हण सांगिलो ताका चार्जशीट म्हणजे ताका चार्जशीट म्हणटा. त्या चार्जशीट करचे फुडें तांणी कंप्लीट इन्व्हेस्टिगेशन करता. 6 म्हयने भितर करता. 6 म्हयने भितर करचे जायना जाल्यार तांणी वापस वचून मॅजिस्ट्रेटाला निमगुका आमकां आनी 6 म्हयने दिवका आनी एक 3 म्हयने दिवका म्हण तांणी निमगुका. मॅजिस्ट्रेट ग्रांट करता. सपोज जाय न्ही म्हण जाल्यार तेन्ना तांणी एक बी रिपोर्ट म्हण दिताचे. बी रिपोर्ट म्हळ्यार इन्व्हेस्टिगेट करच्याक योग्य न्ही कोणेय सस्पेक्ट नाची त्या केसांनी ना म्हण सांगलो. साक्षी ना आधार ना तेन्ना तांणी पुरा डिटेल्स दिवका. तांणी कसले आमी त्या डिसिशना पावल्याची म्हण सांगलो. तांगेले चार्जशीट जाय न्ही. चार्जशीट जाय न्ही म्हळ्यार कुडले इन्व्हेस्टिगेट करच्याक योग्य न्ही म्हण सांगून सांगल्या म्हणके जालें. तांणी इन्व्हेस्टिगेट करनी म्हूण जालें. आतां तांणी खंयच्या वयर ते इन्व्हेस्टिगेट करचें न्ही म्हूण सांगून जालें म्हण जाल्यार अकॉर्डिंग टू देम ताजे कॉज ऑफ डेथ कसं म्हूण सांगून पोस्टमार्टमान बरी न्ही म्हूण सांगून तितलेंची. जाल्यार LICच्याक जेंक वतना LICच्यान डिसायड केलें खाली प्रेस रिपोर्टा वयर पेपरार आयिल्ले वाचून तांणी आत्महत्या म्हणून कन्सिडर केला. तितलें थंय राबलें. तर आमी त्या आत्महत्या वय मनशाक फर्स्ट ऑफ ऑल अंदाला गिरीम गेले ताका कसं कसं वरीस आशिल्ली सांग. टेन्शन कसं आशिल्लें तो म्हणटा खंयचें टेन्शन ना आशिल्लें. आमगे वी आर वेल टू डू म्हळ्यार आमगे कसले प्रॉब्लेम ना. म्हगे 2-3 जण चेले आसाची 2 जण बारी लायक पोजिशनार आसाची. हो एकलो आमगे लागीं वरले पुरा दूर आसाची. तेन्ना आमकां दुडवाचे आवश्यकता ना हें ना त्या ना तांचे काही कसं म्हण जाल्यार ताका एंगेजमेंटय जाल्लेलें. खुशी आशिल्लो तो भारी संतोशार आशिल्लो तो. अशें पुरा तागेले पुरा दरम्यान सुसायड करच्याक कारण ना म्हण सांगून आमकां दॅट्स आवर कन्क्लुजन. जाल्यार कसलें म्हण सांगलो पळय त्या डायरीन कसं नासलें म्हण पळय म्हळ्यार आमी तेन्ना तें स्टार्ट केलें. आतां पळय ते डायरीची एक पेज म्हण आमकां ताणें March 13th एक्चुअली तागेलें कंप्लीट मेळलेलें March 15th तागेलें डेड बॉडी. ह्या March 13th ಕ್ಲೀನ್ ಸರ್. ಈಗ ಈ ದಿನ ಊಟ ಮಾಡಿ ಬರುವಾಗ ಮೆಟ್ಟಲು ಹತ್ತುವಾಗ ಕಾಲು ಜಾರಿ ಬಿದ್ದು ಸರಳು ಎದೆಗೆ ಹೊಡೆದು ತೀವ್ರ ಎದೆ ನೋವು ಬಂತು. ತಡೆಯಲಾರದ ನೋವು. ಬದುಕುವುದೇ ಸಂಶಯವಾಗಿದೆ. ಬದುಕಿದ್ದರೆ ನಿಮ್ಮನ್ನು ನೋಡುತ್ತೇನೆ, ಇಲ್ಲದಿದ್ದರೆ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ನಮಸ್ಕಾರ. फर्स्ट ऑफ ऑल म्हळ्यार ताणें कसं बरयलां म्हळ्यार हांव जेवण करून मेट्ट जेवण येतना पाय जारून हांव पडलो आनी म्हाका तेन्ना हरद्या लागलें, सरळ लागलें हरद्याक. तेन्ना ताका जोर हरद्या दूख येयली आनी ताका ते दूख चड सुजाय न्ही. पक्कन ताणें हे दूख सुकून हुपून वांचून व्हरल्यार तुमकां फाय मेळटा म्हूण म्हणलें आनी सकाळाक नमस्कार म्हण घाले. आनी हें आमी तागेलें व्हरलेलें पेजसांत दाखोवन कंपेर केल्यार हीज ओन हँड रायटींग देर वॉज नो डावट अबाउट इट. एक पुलिसांचें हें ना आशिल्लें कित्याक म्हळ्यार हें सोदून काडलेलें आमी थंय वचून आमगेले व्हॉलंटियर्सान दोनीय कसाल म्हण सांगलें तें मात्र कसलें म्हण सांगून आमी तेन्ना इन्व्हेस्टिगेट केलें. मात्र इट वॉज एनालिसिक. दुखे मात्रान सुसायड करूं जायना. आतां स्लिपींग टॅबलेट्स म्हणटा फिनोबार्बिटोन आसता तसं तांचो सुसायड करचें एक इतलें एक मुश्टी घेतलें म्हणून जाल्यार सुसायड करूं जाता. हांचो सुसायड करचे प्रश्नय ना. जाल्यार सुसायड कसलें खंयच्यान केलें ताणें तेवें कारण ना. हें इतलें पुरा क्लीन आसतना मात्र घेवन तो मेललो न्ही म्हणून जालें. मात्र घेवन बरयलें म्हणून पुलिसांनी जालें रेकॉर्ड केला. ताणें मस्त मात्र टेबलार आशिल्लें तांकां खंयचे मात्र म्हणून तांकां कशें गोतू तांकां दुरून ट्रेशन ना करच्यानच. आनी तसलें असल पुरो महजर करूंक पोलिसां ट्रेनिंग आसना. पोलिसांचें ट्रेनिंग आसा जाल्यार आतां पळय इतली इन्व्हेस्टिगेट कोण करून बसता. आतां कितली केसांनी इन्व्हेस्टिगेट आमी खंय करता ती आमकां आयिल्ली मीत आमी इन्व्हेस्टिगेट केलें. आमी इन्व्हेस्टिगेट करतना
प्रत्येक ऍस्पेक्ट पळोवचें आसा. मात्र घेतला ओके ते मात्र खंयची ताजी बरयलां तांणी इट्स एनालिसिस नोविना मात्रे त्या निमित्त ताजी नोविना मात्र सुसायड केला आज ते ना त्याने तितले हेवी डोस ना ताजे टॉक्सिसिटी इंडेक्स बारीक वयर आसा ते जायना त्या निमित्त आम्ही ते कसं केलं म्हणटा डेफिनेटली नाही म्हणून सांगून वी डीड प्रूव्ह देन विथ ऑल दॅट ताका डायरी मेळ्ळी मागीर ताका डायरी मेळ्ळी मागीर त्या डायरीची पेज समेत दवरून LIC फस्टाक बट आय वॉन्टेड LIC टू एक्सेप्ट इट इट इज नॉट अ सुसायड अँड देअर डिसिशन वॉज रॉंग त्या केल्या बरयलें मागीर कसं पळयत सो तांकां बरयलें LICच्यान सांगलें ना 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 आमगेलें डिसिशन आमी फायनल केलां म्हूण सांगलें तुम्ही फायनल केला म्हणून जाल्यार आमी कंटेस्ट करतात एवढं सांगून आय टूक द होल थिंग टू द कोर्ट कन्झ्युमर कोर्ट आनी पण हांणी रॉंग डिसिशन घेतला प्रोसिजर्स फॉलो करनी कसले फॉलो करण्याची हांणी अशें केला म्हूण सांगून केलें आर्ग्युमेंट जालें ते आर्ग्युमेंट हांवूय चिमकलो थंय करपाक पुरो आर्ग्युमेंट केलें आनी तांकां सांगलें पळय दिस इज नॉट फेअर तुम्ही खंयचेय प्रोसिजर फॉलो करनाशी केल्यार म्हूण सांगलें कडेर पुरो जालें अबावट 3 म्हयने कोर्टांत पुरो जाल्लें मागीर कोर्टान डिक्लेअर केलें नो LIC has got no reason to claim that it was a suicide and therefore proper investigation करनी म्हणून कुठे तांकां ಸ್ವಲ್ಪ फायनय केलें अबावट 10,000 रुपयाची फायन केलें तांकां मागीर ताजे इंट्रस्ट समेत तांकां दिवका म्हणून सांगून केलें सो हियर द केस क्लोज जावन अशें पुरो that was not important for me what is important for me जनाक कळका ते अशी करताची आणि आम्ही कशांचकून भायर येवका आनी रिपीटेडली पोलिसांच्या निमगुची तुमकां रायट आसा तुम्ही पोलिसांच्यान सांगला पेपरार आयला या पर आयला म्हणून ते दॅट इज नॉट फायनल हें न्ही ते संशय असला तुम्ही वचून घेवन उलोवक घेवन न्हू तुम्ही इन रायटींग निमगुया उलोवच ना प्रश्न ना इन रायटींग निमगून घेवन ताजे आन्सर सांगा म्हूण सांगून इन रायटींग दिवचे कोणें तयार नाचे कोणें बट आम्ही तेन्ना स्टार्ट केलें कितलें आश्चर्य जालें म्हणून सांगलें ताजे नंतर विदीन 1 year वी हॅव रिसीव्ड 13 केसीस तसलेंची त्या पुराय मुखारच्या एपिसोडांत हांव एक्सप्लेन करून सांगता मुलकेची एक रेल्वे लाईन क्रॉस करताना तो ऍक्सिडेंट जालें ताका तांणी सुसायड म्हणून केलें असं पुरो केसीस एक्चुअली ते जालें ताज्या काय फुडें जाल्यार हे अशें ह्या आर्टिकला निमित्त दिवन सांगे ते ड्रायव्हर तो त्या पुरो केस आमी मुखार सांगया जाल्यार हांगा इतलें प्रूव जालें म्हणून सांगल्यार ताजे नंतर पास बरयला हांवें सुरवेक आत्महत्या म्हणून सांगलें आतां नेक्स्ट आर्टिकल अशें केलें पळय लास्ट आर्टिकल स्लाइड पळय ಇದು ಆತ್ಮಹತ್ಯೆ म्हणून सांगना इसलें पळय ताजे नंतर कंप्लीटली तांगेलें ते कोर्गे न्हू ताजे सेकंड पार्ट हे पूरा आमी एक्सप्लेन करून सांगलें असल केसान तो तुमी कशी कशी करूं येता हें त्या म्हणून सांगून आमी डिक्लेअर केलें तातूंत कितलेक हें म्हणून जाल्यार इवन LICच्यान म्हाका इनवायट केलें टू ट्रेन देअर ऑफिसर्स तांणी अशें डिसायड करचें हांव तातूंत तुमगेलें आर्टिकलान तेव्हाय बरयलें LICच्यान एक ट्रेनिंग कसाले घेवचें आसा पोलिसांच्यान ट्रेनिंग कसाले घेवचें आसा तशी मिडियाच्यानय कांयपुणी न्यूज बरोवच्यानच म्हूण न्ही मिडियाच्यान कितले ते केला म्हणून सांगता कितली की केसांत वैद्यकीय निर्लक्ष तांणी डिसायड करचें कोर्टान डिसायड करचें न्ही वैद्यकीय निर्लक्ष जाल्यार फर्स्ट ऑफ ऑल वैद्यकीय निर्लक्ष कशी जाल्ला म्हणून गोत्तास वैद्यकीय निर्लक्ष म्हणून डिसायड करचें कोर्टान पोलिसांच्यानय न्ही आनी तेणी कोणीय न्ही पेपराच्यानय न्ही कितली की पटे डॉक्टर्स मुगेले आयिल्ले तेन्ना पळय मुगेलें नांव अशें घालना म्हणून पडल्यार तुमी चॅलेंज करा म्हणल्यार कोणीय करनी तशें न्ही ते वैद्यकीय निर्लक्ष वे म्हणून सांगून क्वेश्चन घालता हांव केलें पळय आत्महत्ये लेट See, I don't know, you also don't know, but prove or disprove it. तस जावका आन्सर ताजी येस ऑर नो अशा पुरो क्वेश्चन मार्क घाला अशा पुरो तशें कसाल्या बरयनाची ताची आत्महत्या म्हणून जाल्यार इट इज येस समोर सांगिल्लें अशें जाल्लें म्हणून वैद्यकीय निर्लक्ष म्हणून वैद्यकीय निर्लक्ष जाला म्हणत न्हय
त्या डॉक्टराला नावही गेला इतले गेला कितली जन गेला सर मी पेपर राहिला ताजे कितें आम पुरे जनांक ट्रेनिंग जावका डॉक्टर्सांक पुलिसांच्यांक मिडियाच्यांक प्रत्येकल्याक एक ट्रेनिंग जावका कसं म्हणून सांगलें आमगे लिमिट्स कितले म्हणून सांगलें आनी हांगा पळय हे जाल्ले कुडले LICच्याले आतां LIC म्हणाले हांगा एक सिंबॉलिक मात्र तांगेल कसं की ड्युटी आसा तांणी तें केलां म्हूण तांणी लेखलां तांगेली ड्युटी करना तांणी तांगेली ड्युटी कशें त्या ड्युटी कशी कोरका म्हणून तांकां माहिती नासता माहिती ना तेच जावन न्हू उडुपी डिव्हिजन LICचे मागीर बेळगांव डिव्हिजन तांणी पुरे जनान आमगेले कितें आमगेले स्पेशल सेशन्स करेल तांगेले पुरा ऑफिशियल्सांक तांगेले इन्शुरन्स एजंट्सांक पुरा पळय तांणी ट्रेनिंग आमकां रिक्वेस्ट केली तांणी आमी बरी कोप्पा न्ही म्हळ्यार आमी कोपचे चूक जाला म्हूण तांणी ओपून घेतले चूक जाला ओपून घेतले मात्र न्ही तांकां हांव सांगलें तुमकां हांव दुरुस्त न्ही न्याय जावका म्हळ्यार वय न्हय ते न्याय जावका म्हळ्यार वय जाय म्हण जाल्यार तुमी जस्ट आलोचना करा आतां तुमगेले एक कोणके पूत की कोणके अशें जालें म्हणलें की बरो येवा तें त्या निमित्त तितलें तुमी आलोचना केल्या पुरो म्हणून तो डिव्हिजनल मॅनेजर एकलो आशिल्लो ताका ते अप्रोच कितले खूश जालें म्हणून जाल्यार तोच आमगेलो ऑफिसा येवन घेवन आमी एक आमगे एवरी इयर तुमी ट्रेनिंग कोरका मस्त वर्स चल्लें त्या ट्रेनिंग हे खाली एज्युकेशन पर्पसा हे काण सांगिल्ले शिवाय प्रश्न ना तो साध्य कित्याक म्हणून जाल्यार एक पळया आतां हाका दिनाशिल्ले मित 1 लाख रुपया दिनाशिल्ले मित LIC कसन नष्ट ऑफिसांचे कसलो लाभ कोणाकय लाभ ना नष्ट ना जाल्यार त्या फॅमिलीचे त्या फॅमिलीन तूं एक सुसायड करून घेतला म्हणून सांगलो तांकां एक नमुने बेजार नव्हे आनी तांकां एक नमुने न्याय नव्हतो मात नाही एक घरकडे मेल्लो म्हणटाना तितली तांणी दुःखांत आसता ते शोकांत आसता म्हळ्यार तांकां ते येवन येत्रा मुखार येवन उलोवच्याकय तितले तांकां मनस्थिती आसना नाही तशी ताणत डॉक्टर अशोक कुमार ल्हान श्रीनिवास रायन तशी सोडलेली तशीची आमी ताका समाधान केलें तितलें न्हय तुमी जन विसरता ते म्हणून जाल्यार केन्ना LICच्यान सांगलें की तेंचा नांव आतां चॅलेंज करता म्हाका दुड्डू इम्पॉर्टंट न्ही 1 लाख रुपया म्हगेले पुतार पुतू ना मागले 1 लाख रुपया कसले म्हाका जाल्यार हें एक न्हय करता सर म्हणून तशी तो आयलो आमगेले त्या निमित्त हें आमकां मस्त सॅटिस्फॅक्शन दिलें म्हणारे हांव तूं जन कितलें एज्युकेट जालें वेरियस सेक्शन्स पुलिसांचे मिडियाचे आतां प्रत्येक लँग्वेज कशें कशें तेंगे म्हणून सांगून दॅट्स वाय इवन हे आर्टिकल्स परत LICच्यान सर्क्युलेट केला खंय मागीर आयकलां मुखेल आनीक एक प्रश्न आसा आतां त्या डॉक्टरान तांतू बरयलें डायरीन तूं ताका ते अर्द्या लागले सरळो तशी ताका दूख येयली हांव वंत गिनागी म्हूण ताका तितले डावट येता ना डॉक्टराला येते वचनी तो न्ही तो जाय न्ही तो जाल न्हय ताका वयर तुका सकयल दिवचें जाय न्ही तशी तो थंयची मेल्लो दुसरे कोणी पळोवचा नातील दुखून ते इव्हेंट आमी कशें केलें म्हूण जाल्यार तो राती कशें की जेवण की कशें की केलें ताणें सकाळ वच म्हूण डिसायड करून आसता ताणें सकयल देंवता ताका लागली न्हय तो वपास ते वचून घेवन टॅबलेट दुखी मात्रे आनी ते घेतलें ते तेन्ना तो कोलॅप्स जाला तो कोलॅप्स जावन गेल्लो तो गेल्ले निमित्त ते 40 hours टॅली जाता तांणी पळोवते 40 hours दॅट्स वॉट पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट आसा त्या पुरा टॅली जावचे तशें आमी पळयलें तो 2 दिवस नंतर पळयलें जाल्यार 3 घंटे भितर फुडें मेला म्हण जाता आशिल्लें तें जाय न्ही तें त्या निमित्त एवरीथींग वॉज व्हेरी वेल सी इन्व्हेस्टिगेशन करची म्हळ्यार तशी पुरा काही ते कनेक्ट जावन आसका म्हणून सांगलें आमगेलें आर्ग्युमेंट जाता पुलिसांच्यानी एग्री केलें मागीर पुलीस अकॅडमीन तुमी म्हगेलें टॉक आशिल्लें आज विशीं तशें प्रती एवरी सेक्शन ऑफ द सोसायटी दे ऑल एग्रीड दॅट आनी मुखार आमी करतना कशें करता म्हणून त्याची अत्या LICची ध्येय वाक्याची योगक्षेमम वहाम्यहम म्हणून म्हळ्यार सक्कडले योगक्षेम या चांगाय आमी हांव पळोवन घेता म्हणून तशीची सक्कडी तांगेले योगक्षेम तांतांनी पळोवन घेवन आनी LICचे अगत्य आसतना सक्कडाक येवन त्या समरितीरी चंदायेर पावो आनी आमी सक्कडी आमगेले अधिकार कसं सम न्हय म्हूण सांगून एक जागृती आमगेले मनांतूची वाडोवन घेवन आमी आमच्यान मस्त करच्याक म्हळ्यार मस्त एक साधन करच्या साध्य आसा म्हणून सांगून दिलेले डॉक्टर रवींद्रनाथ शानभाग हांकां हांव धन्यवाद सांगता धन्यवाद डॉक्टर मॉम
नमस्कार नमस्कार. तशीची आमगेल सर्व वीक्षकांक हांव धन्यवाद सांगून सर्वांक देव बरें करो म्हण मागता.